सर कितें आयलाय तुमी हांगा पेडे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचेर? सो हांव पणजे आशिल्लो. पणजेसून हांव घरा वयतालो. म्हाका मेसेज पावली म्हज्या चेड्याची सांगपाक की हिंगा पेडे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साक 1 वीक जालो लायट ना म्हणून. म्हाका लास्ट वीक मेसेज आयली की भायर लायट एकूच चलता आनी 2 चलनात म्हणून. हांवें तें डॉक्टर गीताक धाडलेलें आनी ती सांगलें दॅट सम प्रॉब्लम विथ द लायट इशू. म्हाका खबर ना ते स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचे लायट इशू म्हणून. भुरगीं येतात, भुरगे काडकान हें करतात, प्रॅक्टीस करतात आनी आमी पळयलें आतां वेट लिफ्टींग पासून आहा तें काडकान चालवता. दुसरे भुरगे कित्याक सामकें काडूंक जालें देखून बंद करून गेले ते. अशें करून स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान लायट ना जाल्यार हें लॉस कित्याक आमगे स्पोर्ट्स तूं प्रमोट करूंक सोद जाल्यार पावर सप्लाय ना जाल्यार कॉम्प्लेक्साक कितको सप्लाय हें करतले तुमी लोकांक सपोर्ट करतले. सेकंड हांवें आयकलां की पासून बाथरुमाक उदक येना आनी बाथरुमाची गरज उदक येवपाक. लोक टॉर्च घेवन बाथरुमाक वयता आनी मागीर बाथरूम यूज करपाक. असले खेलो इंडिया एक्सलन्स सेंटर म्हणटात पूण हिंगा पावर सप्लाय ना जाल्यार सामकें लॉजेची खबर. सो हांव हिशोब काडटलो आनी फाल्यां पासून हांव बरयतलो सीएमाक सांगपाक कित्याक सीएमाचो पोर्टफोलियो आहा सद्या सांगपाक की मातशें बेगीन पळय आनी लॉजींग काडनाका आनी आमी स्पोर्ट्स प्रमोशन करतात जाल्यार आमी अशें करून लोकांक काडकान दवरून स्पोर्ट्स प्रमोशन जाचना म्हणून.